देव बरो दीस दिवं मुगेल्या गोंयच्या कोंकण्या हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम हो मुगेलो व्हिडिओ जे कोण गोंयकारांचे उलयताय तुमकां इंडिया वोटींग रायट ना तुम पुर्तुगीज पासपोर्ट तांकां हो व्हिडिओ कोणे आपणा सोर करची न्ही जे कोण उलयले तांकां हो व्हिडिओ केला। आज तारीख मायाची 17 आनी हाल्या 18 पुर्तुगालाचें इलेक्शन आहा थिंगा पुर्तुगाला आनी आमकां जे मनीस ही पासपोर्ट घेवन भोंवताय खंयचेय ते कंट्री आसूं ऑस्ट्रेलिया आयलंडा खंय ते आसूं ही पासपोर्ट घेवन तांकां पुर्तुगेजांनी वोटींग रायट दिलो आहा आनी ती हाल्या 18 तारीख मायाची तुमी हो मुगेलो व्हिडिओ जातलो शेअर कराय आनी तुमी तुमगेलें रायट वोट कराय ताका लागून हांवें हो व्हिडिओ केला। आनी जे मनीस म्हणटाय ते पोगो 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 म्हणटाय ते हेंचो तें पोगो म्हणटाय तेंचें हें पर्सन ऑफ गोवन ऑरिजीन तें तुकारामा गेलें हें आमगे पोगो जे मनशा कडेन ही पासपोर्ट आहा तो ऑरिजिनल गोंयकार आनी एका म्हणटाय पोगो पोर्चुगीज ऑफ गोवन ऑरिजीन हो सांगो त्यो काणी न्ही। आनी आमकोडें इंडियेचें हेचो हें आहा OCI ओवरसीज ऑफ इंडियन सिटीजन आमकां विजा नाका खंयचे कंट्री वयतलो जाल्यार आनी तुमी जाण जाय तुमी उलयताय तांकां सांगो आतां हे पासपोर्टीचे रँकींग इन द वर्ल्ड 3rd रँकींग इन द वर्ल्ड आनी हे आमगेले इंडियेचे 85 गुगलाचे मारे चॅक कराय उलयताय तुमी। आतां पयर फाटी एक बारीक वॉर जालें इंडिया पाकिस्तान इंडियन मारले म्हणटाय मारले आसले आनी ट्रंपान सांगेल म्हण हें घेर बंद केलें आमकां दुसरी कंट्रीन सांगल्यार इंडिया समजता ना जाल्यार समना जाल्यार हांव मोदीक एक मेसेज दिवं सोदितां अमेरिका चलत तशें तूंय चलय थिंगा बॅलट पेपर चलताय तुगेले EVM मशीन चलनाय अमेरिका बोरी बोरी कंट्री हाय थिंगा बॅलट पेपर चलताय हें तुगेलें नाडपण करपाचें हें करपाचें सगळें खबर आहा ताका लागून तुगेलो हो 3रो टर्म जाला आतां 4थो 2027 गोंयांक इलेक्शन कितको जातलें तें तुमचो हें सारकें चोय आनी तितून कोण CM जाता तो हांवें तुमकां सांगिलां फातोर्डाचो टायगर म्हण विजय सरदेसाय कित्याक थोडे मनीस तेणी सोडलो आहाय हें जावपा ना कोण शुन्य म्हणटाय तांकां ही मेसेज आनी आमकां हे पुर्तुगेज पासपोर्ट कोण आहाय ते तांकां सांगोता खंय आस तुमी मातशें प्लीज हाल्या 18 तारीख मायाची हो मुगेलो व्हिडिओ जाता तितलो लोकां शेअर कराय आनी 18 तारीख मायाची तुमी तुमगेलो रायट तुमी हें कराय वोट कराय आनी हांव ह्या व्हिडिओ पुर्तुगेज आमकां कितू रिस्पेक्ट दिताय तें हांव तुमकां दाखयतां। आतां हें आयकाय हो मनीस कितें सांगत तो To all Portuguese goers, the 18th of May is a very important date. As you all know, the Portuguese is under elections. You need your vote to have yourselves listen in Portugal. In the past elections, we lost about 40,000 votes because they were wrongly placed in the posting vote or because they didn't place their ID card or passport. You need to start learning how to vote and how to start making an active voice in Portugal. To all my Portuguese goers, please vote correctly. Use your bulletin properly so we can share to everyone your existence and your powerful message that we want to pass in Lisbon. Thank you all. Vote for the Portuguese elections. Dev Barum Korum. हो मुगेलो व्हिडिओ जाता तितले लोकां शेअर कराय। विवा गोवा विवा पुर्तुगाल।